सुके मणगणे करता। पाव किल डाळ घेतल्या चण्याची। उदक घालून 5 मिनटां तशीच दवरपाक जाय आनी मागीर 2-4 खेपो बरी धुवन घेवंक जाय। आतां ती कुकरान घालपाक जाय आनी मागीर 3 कपां उदक घालूंक जाय तितून। आतां तेज्यो 5 शिटयो काडपाक जाय। गॅशीर कायल दवरून आतां शिजल्या ती दाळ घालपाक जाय तितून। दाळ आतां मातशी 2 मिनटां चाळून घेवपाक जाय आनी मातशी स्मॅश करपाक जाय मदीं मदीं। आतां तितून 1 कप गोड घालपाक जाय। आतां गोड आनी दाळ बरी चाळीत रावपाक जाय। आतां तितून नाल्लाचे कुडके घालता। काजूच्यो बियो घालता इल्ल्यो। आतां तितून अर्दे कप सोय घालपाक जाय। चवी पुरतें मीठ घालता। अर्दो चमचो वेलची पावडर घालपाक जाय। आतां तें अशें बरें चाळीत रावपाक जाय सुकें जायसर। जालें तें आतां सुकें। आतां तें एका ताटान काडपाक जाय। ताटाक आतां तूप लावन घेवपाक जाय। आतां तें ताटान काडून सगळ्याक पळसुरून घेवपाक जाय। आतां तें अशेंच थंड जावपाक दवरपाक जाय 1 वर तरी। थंड जातकूच तें कट करून घेवपाक जाय। आपल्याक कशें जाय तशें कट करपाचें। अशें सुके मणगणें खूब रुचीक लागता। तुमी अशें करा आनी व्हिडिओ आवडलो जाल्यार लायक, शेअर आनी सबस्क्रायब करा।